Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर. मडगाव रेल्वे स्टेशनार आशिल्ले एटीएम फोडपाचो यत्न करपी दुबाविताक कोंकण रेल्वे पुलिसांनी रंगे हात धरलो. उत्तराखंडाच्या राहुल कुमार ह्या 25 वर्सां पिरायेच्या दुबाविताक अटक केला. ही पुराय घडणूक सीसीटीव्हीत कैद जाला. राज्यात वाडलेल्यो ह्यो चोरयेच्यो घडणुको गंभीर हुस्को निर्माण करपाक लागल्यात. मडगावात जाल्ल्या हे घडणुकेचेर आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान चड म्हायती दिल्या. पळयात. आज कोंकण रेल्वे पुलिसांनी जे मडगांव आसा ह्या मडगांवचे रेल्वे स्टेशन आसा ह्या रेल्वे स्टेशनार बँक ऑफ बरोडाचे एटीएम आसा आनी हे एटीएम एक एक्यूज जो आसा वो भितर फोडपाचो प्रयत्न करता आसतना ताका धरले कडेन आसा आनी तेजें नांव आसा राहुल कुमार. वो उत्तराखंडचो आसा. वो जेन्ना रेल्वे स्टेशनार पावलो हेणें पयलीं एटीएमा वचून पयशे काडपाचो प्रयत्न केलो पूण तो पयशे येना जाले म्हणटकीर तेणी त्या एटीएमा फुड्यांक कितें तरी घालून तेंचे पयशे काडपाचो जेन्ना प्रयत्न जालो तेन्ना खंय तरी पुलिसे कळ्ळे आनीक हे कळ्ळे म्हणजे जाल्यार थंय जे सायडी लोक आसले ते एटीएमार रावताले हेंची नजरे तो खंय तरी पडलो की हो मॅन्युप्युलेट कितें तरी करता म्हणून भितर एटीएमाक. म्हणजे तेणी रोखडेच जे सायडीक पुलीस स्टेशन आसा कोंकण रेल्वेचें हेका सांगलें आनीक त्या टायमार थंय जो PI आसा कोंकण रेल्वेचो वो राहुल नायक हेका कळ्ळें आनीक ताका सांगतकीर तेणी रोखडे आपल्या स्टाफाक घेवन थंय येवन पळयलें आनी ताका रेड हँडीड धरलो. आनी हेजी जी सीसीटीव्ही फुटेज आसा ही सुद्दां मेळ्ळे कडेन आसा की तो कशें करून एटीएम आपले जे बँक ऑफ बरोडाचें आसा हें चोरता करता तो मॅन्युप्युलेट करता हें सुद्दां ह्या सीसीटीव्हीक सद्याक मेळ्ळे कडेन आसा. आनीक ह्या हेजेर रोखडोच तांकां अरेस्ट केलो तेणी आनीक मागीर ताका JMFC कोर्टा प्रोड्यूस केलो. आज जेन्ना JMFC कोर्टा प्रोड्यूस केलो त्या टायमार कोर्टान ताका JC दिल्ले कडेन आसा की ज्युडिशियल कस्टडी दिल्ले कडेन आसा. वो आतां पुलीस जे आसात कोंकण रेल्वेचे हे इन्व्हेस्टिगेशन करता की वो आनी खंयच्या थेफ्ट केसी बी आसा खंयच्या आनी खंय हेजेर केसी आसा जाल्यार ते आतां तपास करतात. त्याच बरोबर जो PI राहुल भंडारी आसा हेणें उत्तराखंड पुलिसेचो सद्याक हें घेतले कडेन आसात फोन घेवन तेंचे कडेन उलोवणी चालू आसा की ह्या एक्युजा बद्दल कितें तांकां आनी कितें म्हायती आसा जाल्यार पळोवचें पडटा. हे व्हडले रेल्वे स्टेशनार जर दिन दवळ्या जर अशें करून जर एटीएम चोरपा लागले जाल्यार आनी उरता कितें काय म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख.